प्रितीच्या बाबा भयणांनो, तुमकां देव बरी सांज दिवं. खुशालकायेच्या उमेदांनी बरोवन आमची भयण जोलीन डिसोजा हिचे कारितास क्रिस्तींत आपली पयली कबलात करचे रितींत आमी वांटो घेवंक बागेवंत आंतोनीचे इगोर्जींत एकठांय जाल्या. ह्या मिसाच्या बलिदानाचें येजमणपण आमचो गांवचो पादविकार फादर थियो फेर्नांडीस चलयता देखून आमकां खुशाल भोगता. ह्या वेळार भयण जोलिनाची सोयरी, इश्टा मित्रां, पाद्री भाव तशेंच आमची कारितास क्रिस्ती वांगडी हे समारंभेक हाजीर जावन तुमच्या मागण्याचो तेंको भयण जोलिनाक दितात देखून आमकां खूब संतोश भोगता. कातोलीक पवित्र सभेची सेवा करूंक कारितास क्रिस्ती संस्थेंतल्यान भयण जोलीन डिसोजा आपली पयली कबलात करूंक आपल्या जिविता वरवीं जेजूक साक्षी दिवंक पावलां मारता देखून आमकां सगल्यांक खूब खुशालकाय भोगता. इश्टानो, आमी घडये चिंतूंक पडलें आसतलीं की हें कारितास क्रिस्ती म्हणल्यार कितें. कारितास क्रिस्ती संस्था खंय आनी कशी निर्माण जाली आनी हे संस्थेचो हेतू कितें तें थोड्याच उतरांनी तुमकां सांगता. संस्थेची सुरवात कारितास क्रिस्ती अस्तुऱ्यां खातीर घडलेली एक संस्था. पाद्री जोसेफ पेरान डॉमिनिकन संस्थेचो प्रवचन करपी आनी बरोवपी ह्या याज्ञिकाच्या आदारान जुलियट मोलान हे एके लौकीक अस्तुरेन ही संस्था फ्रांस देशांत घडून हाडली. ऑगस्टाचे 4 1936 ऑगस्ट 4 1937 वर्सा पयल्या 10 उमेदवारांनी आपली भेट जेजूच्या काळजाक केली. लौकीक अस्तुऱ्यो ज्यो आपली आख्खें जिवीत देवाच्या मोगाचे आज्ञेक भेटयतात, ह्या संवसारांत तशेंच पवित्र सभेच्या वावरांतल्यान असल्यो अस्तुऱ्यो संवसारभर फावो करूंक देवाक मागणें केलें. मार्चाचे 19 1955 19 मार्च 1955 वर्सा बाय अ डिक्री ऑफ द सेक्रेड कॉंग्रिगेशन ऑफ रिलिजियस हे संस्थेक कारितास क्रिस्तीक सेक्युलर इन्स्टिट्यूट ऑफ पॉन्टिफिकल रायट म्हूण मान्यताय दिली. संस्थेचो हेतू आनी हावेस जिविताच्या सगळ्या परिस्थितींनी देवाचो मोग परगटणार अस्तुऱ्यो जावंक हो जावन आसा हेतू कारितास क्रिस्ती हे सेक्युलर संस्थेचो. हे संस्थेचो हावेस असो आसा. हे संस्थेंत भितर सरतल्यांचें आपोवणें म्हणल्यार आपल्या कुटुंबांत रावन आपलो वावर चालूच दवरूंक जबाबदारेची नागरिकां कशी राजकीय आनी समाजीक जिविता कडल्यान तांणी पयस रावंक न्हय, पूण आपल्या आंकवारपणाचे आनी दुर्बळकायेचे बासावणे वरवीं मेकलेपणान क्रिस्ताचे आनी ताचे पवित्र सभेच्या वावराक आयती रावूंक कारितास क्रिस्तीचे ओत्मिकतायेन वाडोवंक संस्थेंतल्या सांगात्यांच्या मार्गदर्शनान घेवन आनी जोण एकल्याक आपूण रावता ते सुवातेर आपली आकारणी करूंक जबाबदारी घेवंक आनी उमेदवारीक तिच्या बेसा प्रमाणे वावराच्या सुवातेर वावर करूंक. कारितास क्रिस्ती आख्ख्या संवसारांत आनी भारतांत जे मेरेन ही संस्था घडून आयली ते मेरेन कारितास क्रिस्ती व्हडा नेटान आनी भक्तीपणान पवित्र सभेंत आनी समाजीक मळार वावर करीत आसा. संवसाराच्या 40 देशांनी ती शिंपडल्या. आमी सुमार 1400 वांगडी संवसाराच्या 4 कोणशांनी वावर करतात. ही संस्था 1982 वर्सा भारतांत स्थापन आयली जेन्ना एक जेजुईट पाद्री सर्गेस्त फादर जोसेफ न्यूनेर SJ हो एके ऑस्ट्रेलियाच्या उमेदवारीनीक जी एकसुरी अंधेरी मुंबय हांगा रावताली तिका मेळ्ळ्या उपरांत कांय वर्सां उपरांत कारितास क्रिस्ती भारताच्या हेर दुसऱ्या राज्यांनी शिंपडली. आतां आमी भारतांत 36 उमेदवारींनी आसां आनी 7 राज्यांनी ते म्हणल्यार महाराष्ट्र, कर्नाटका, तामिळनाडू, केरला, मध्य प्रदेश, राजस्थान आनी गोंया ह्या राज्यांनी आमी सेवा करता. कारितास क्रिस्ती संस्थेची खाशेली खेरीत आकारणी आसा तातूंत आसा तें आमचें घटनान जिवीत आनी आत्मो आ कॉन्स्टिट्यूशन लायफ एंड द स्पिरीट हातूंत स्पोस्ट केलां. मुळावी आकारणी 3 वर्सां, तात्पुरती तितल्याच काळापुरती कबलात सुमार 5 वर्सां, शेवटाची कबलात जावन आसा दान.
भयण जोलीन डिसोजा ही आमची भयण कारितास क्रिस्ती संस्थेन आपलें दुसरें पावल मारतना पयली कबलात करता हे रितीक साक्षी दिवंक आयज आमी हांगा आसा. ही कल्पना आमच्या मनान दवरून सगळे भक्तीपणान ह्या मिसाच्या बलिदानान भक्तीन वांटो घेवया. सुरवातीक गीत घेवया. सर्वेस्पराची सेवा करात. उल्हासानी सर्वेस्पराक वाकाडा सगळ्या मनशांनो देवा गायोन परा. उल्हासानी सर्वेस्पराक वाकाडा सगळ्या मनशांनो देवा गायोन परा. सर्वेस्पराची सेवा करा आनंदान ताची भक्ती करा. सोर्गिता गावून भितर सरा संतोषानिया देवा मुखार. हालेलू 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 हालेलुया. हालेलू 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 हालेलुया. उल्हासानी सर्वेस्पराक वाकाडान सगळ्या मनशांनो देवा गायोन करा. उल्हासानी सर्वेस्पराक वाकाडान सगळ्या मनशांनो देवा गायोन करा. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सोबे आसूं. तुमची सोबे आसूं. प्रितीच्या बाबा भयणी, आयच्या हे आंगवणीचे रितीन तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो येवकार. आयज जोलीन डिसोजाक कारितास क्रिस्तीन आपलें पयलें उतर दिवंक येता. देवाची खुशी करप एक व्हड देणें आनी ताचे कुशीक जिवीत समोरपूंक एक व्हडपण. ही वाट चलतना जायते ताका त्याग करचें पडटलें, तशेंच जायतें सोंसचें पडटलें. सगळें मोगान आनी ओगेपणान सोसूंक, जिवीत उमेदीन आनी हास्या तोंडान सगळें स्विकारूंक ह्या वरवीं दोर दिसा येतोल्या आव्हानां वरवीं देवाची खुशी ओळखून घेवन ताचे सेवेक आपलें जिवीत समोरुंबूंक बापाची कृपा आनी बोल मागुया. Miss Lynette De Silva will now extend a warm welcome to all gathered here for the celebration. She is a national sponsor for Caritas Christi for India, Philippines and Myanmar. Good evening. Today is a very great day for us, Caritas Christi, India, as Jolene is going to make her first commitment, and it is my privilege to welcome you all, very especially Reverend Father Theo Fernandez, who has been delegated to officiate today's Mass by Reverend Bishop Philip Neri Ferrao. In spite of this very special busy time, Father, you all have agreed to come over for this celebration, and I heartily welcome dear Reverend Father Theo Fernandez to preside over this Eucharist. I also extend my warm welcome to Reverend Fathers Anthony, Peter and Father Romeo for con-celebrating this Holy Mass. I warmly welcome you all, dear friends and family members of Jolene, and my own sisters of Caritas Christi, a very warm welcome. A special thanks and welcome to Brother Matthew and all the choir group, which is part of our family members.
A hearty welcome, dear sisters and other friends who are present here on behalf of Caritas Christi India. Thank you. The candidate, after acquainting herself with the work of Caritas Christi, now at the call of the national sponsor, will step forward to publicly declare her willingness. Jolene Rosalind de Souza, what do you ask of God and His church? In order to respond to the love of God and to live the promises of my baptism, I ask to give myself to Him for His church in Caritas Christi for 1 year. इंसामची थोडी चितना मनान दवरल्या उपरांत आयचो समारंभ आमी वार्तावळीत करूंक आज आमचे मदें जोलीन डिसूजा ही आमची भयण आपली आंगवण कोत्ता आनी देवाक आपलें जिवीत के भाशेन भेटयता ताचो आमी उगडास करता. आमच्या गांवांत के भाशेन आमकां एक व्हडविकेची न्हय पूण जाणटीकायेची खुणा एक वकासांव एक आमचें जिवीत देवाक भेटूंक आमच्या गांवांत आमकां भाग मेळ्ळें देखून आमी देवाक दिनवासुया आनी आमच्या कुटुंबांत सबार आपोवणी देवाक मानता तसली उपजूंक आनी के भाशेन आमी ताका आदार करूंक देवा लागीं ह्या मिसांत आमचे पासत आमी मागतना आमी उगडास कोत्ता के भाशेन सार्तो आनी ग्लेन्सी आज आपल्या लग्नाचो दीस पाळटात तांचे पासत आनी तांच्या कुटुंबाच्या वांगड्या पासत देवान तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक आनी ह्या मिसान फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची काळजां मनां तयार करूंक आतां आमी आयतीं जावया. हांव पातकी सोडविदा देवाक आनी तुमकां भाव भयणी म्हजो जन्म विचारून सांगता मनान चिंतून विचारून वायट कालवान बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत म्हागे सुद्दां सांकवार मेरी सगळ्या लोकांनी भोगता आनी तुमकां भाव भयणी म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पळयतात देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां मुगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Mateva usorgi ani shanti dachaisha sansari sorves fora deva sorgi charaya sorpod veda deva papa ami tuka namaskar kota ami tuka dinvasta Duja tor voibova pasot ami tuka vakanta. Somya Jesu Krista Bapacha eklia sota Somya Deva Deva Chishri Tu संसाराचे पाप काटाय आमची काकूट को बापाच्या उज्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती
यो बापाचे मोहिमे जेसू क्रिस्ता एकलोस तू बोवी एकलोस तू ईश्वर एकलोस तू परमेश्वर आमेन प्रार्थूया. देवा आमच्या सोडवणदारा जोलीन तुजे विस्वाशी आंकवारीच्या जिवितान आज आमी संतोषान समरमताव जेजूच्या मोगान दोत्तलो आंकवार बेस मनान लेखूंक आनी आमच्या दर एकल्याच्या पवित्र बेसांत आत्म्या कुडीचे निर्मळपण सांबाळूंक आमकां कृपा दी आनी आमी विस्वासान मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सोव्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनान. आमेन. बागेन जुजेन बरयलेले पयले चिटी वेले वाचो. म्हज्या सुपुल्या भुरग्यांनो, जर तर आमी त्याच्यो आज्ञा पाळटा या खुणा वरवीं आमी ताका खरेंच वळखता म्हूण गमून येता. वय म्हाका त्याची ओळख आसा अशें कोण म्हणटा, पूण त्याची आज्ञा पालिना जायत जाल्यार तो मनीस फटकिरो. असल्या मनशा सोबे सोत ना, पूण जो कोण त्याचे उतराचो पालो दिता अशा मनशा सोबे खरेंच देवाचो मोग जमून येता. ह्याच्या वरवीं आमी त्याचे सोबे आसा म्हूण आमकां खात्री आसा. जर कोण देवाचो आपूण मोग कोत्ता सांगता ताणें जेजू चल्लो तशेंच चलचें. म्हज्या मोगाच्या भुरग्यांनो, हांव तुमकां नवी आज्ञा बरोवन धाडिना, बगर एक आदली आज्ञा सुरवातेन तावन घेतल्या तीच. ही आदली आज्ञा म्हणल्यार तुमी पयले तावन घेतलो तोच संदेश. तरी आसतना हांव तुमकां बरोवन धाडटा ते खरें नवी आज्ञा. कारण कालो गेलो आनी खरो उजवाड परजलूंक लागलो. जो कोण आपूण उजवाडान आसा म्हणटा पूण आपल्या भावाचो तो आजून खरेंच आसा. पूण जो कोण आपल्या भावाचो मोग कोता तो उजवाडान जियेता. आपूण पडलो म्हूण ताका कसलीच भिरांत ना. आपल्या भावाचो द्वेस करता तो काळोखान आसा. तो मनीस आपूण खंय वेता तें तो नकलो, कित्याक काळोखान त्याचे दोळे कुड्डे केले. देवाचे उतर हे. देवाचे उरोपकार. आमचो जबाब ए पोरी गावून जातलो. सगल्या संवसाराक वसा शुभ तो मान परगोड कोरा. सगळी म्हणूया. सगल्या संवसाराक वसा शुभ तो मान परगोड कोरा. सोबेस लोकांनो देवाक वाकाणा. सोडवय पोरसानो लावेक नावाडा. जबाब सगल्या संवसाराक वसा शुभ तो मान परगोड कोरा. ओसोल मोगाची ताची तिरकोशी दोयाळ आमचो देव सासनाक विश्वासी. जबाब सगल्या संवसाराक वसा शुभ तो मान परगोड कोरा. उद्गाराक सगळी उबी रावया. हालेलुया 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 हालेलुया.
वर्तमाना वरवीं जेजू क्रिस्ताचे मोहिमे तुम्ही भागीदार जावच्या देवान तुमकां आपयल्या. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे असो. तुमचे सोवे असो. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोव्या. मोइजेसाच्या शास्त्रा प्रमाणे तिजी शुद्धी करचे दीस भरले तेन्ना देवाक भेटोवचे खातीर ताका जेरुसलेमाक व्हेलो. तर जोण एकलो मालगडो भुरगो देवाक भेटोवन दिवचो अशें सुमूर्तींत बरयलेलें आसा तें पाडूंक जाय आसलें. आनी त्या भायर सुमूर्तीन सांगलां ते प्रमाणे कोवड्यांची जोडी नाजाल्यार पारव्यांचे 2 पिले हांचो योद्न समर्पूंक जाय आसलो. तेन्ना सिमियांव नांवाचो एक भाग्यवंत आनी देव भिरांतीचो मनीस जेरुसलेमांत आसलो. इस्रायलाचे बुजवणेचे वाट पळयतालो आनी पवित्र आत्मो ताचेर आसलो. सर्वेस्पराच्या क्रिस्ताक पळयल्या शिवाय तो मरचो ना म्हूण पवित्र आत्म्यान ताका कळीत केल्लें. तो आत्म्याचे सुचोवणेन देव मंदिरांत आयलो आनी शास्त्राचे रिती प्रमाणे ताचे सोरी करचें आसलें तें करूंक आवय बापायन बाळका जेजूक भितर हाडलो. तेन्ना ताणें ताका आपल्या हातांनी घेतलो आनी देवाची तुस करून म्हणलें, शांतीन दोनया सांगलेलें तशें तुज्या चाकराक आतां वचूं दी. तर तुजी सोडवण देखली हांवें सर्व राष्ट्रां मुखार तयार केल्ली. विदेशांक उजवाड घालतो दिवो मान तुजे इस्रायल पोरजेचो. आनी ताचे विशीं म्हणत तें आयकून ताचे आवय बापायक अजाप दिसतालें. तेन्ना सिमेवान तांकां आशिर्वाद दिलो आनी मारयेक ताचे आवयक ताणें म्हणलें, आयक, इस्रायलांत जायते जाण भूंय पडोंक आनी जायते जाण नव्यान उठूंक, तशेंच कोण ताचेर आड वचूंक एक कुरू कशी देवान ताका नेमला. ह्या वरवीं जायत्यांची गुपीत चिंतनां उक्ती जातलीं. एक तोरसाद तुज्या आत्म्यांक आसपास रोमतली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमानये. तुका क्रिस्ता. मोगाचे इश्टानो, बेल्जियम देशांतली एक माद्र भयण, तिचें नांव म्हणल्यार सिस्टर सॉयर इमॅन्युएला. आनी हे माद्र भयणीक स्लाम चॅरिटी नान म्हूण वळखतात. स्लाम चॅरिटी नान. आनी 1929 वर्सा शी टूक हर रिलिजियस वाव्स. आनी हे भाशेन वाव्स घेवन जेजूक तिणें आपलें जिवीत भेटयलें. 63 पिरायेचेर ती खूंय इजिप्तांत कायरो शारांत आयली. आनी कायरो शारा भायर सुमार 50,000 लोक झोपडपट्टीन जियेतात. आनी ही सिस्टर
इमॅन्युएला झोपडपट्टींत रावंक तिणें सुरू केलें. आनी तिचो वावर कितें आसलो काय, सकाळी फुडें ती उठ्ठाली आनी सुमार 2 किलोमिटर वाट ह्या चिखलांतल्यान मेड्यांतल्यान चलून ती इगोर्जेंत मिसाक वेताली. मिसान वांटो घेतल्या उपरांत पोत्तून आपले झोपडेन ती रावताली आनी सुमार 9 वरांचेर झोपडपट्टीन जियेतल्या गार्बेज कलेक्टर्स ह्यांच्या भुरग्यांक एकठांय घेवन ती तांकां देवाचें उतर शिकयताली, तांकां अराबीक भास शिकयताली, तांकां वॅल्यूज आनी डिसिप्लीन हें शिकयताली. तांकां चड आनी चड ती जेजूची खबर परगट्टाली. सांजेच्या वेळार ह्या झोपडपट्टीन रावतल्या कुटुंबांक ती भेट दिवंक वेताली. आपल्या हातांत पवित्र पुस्तक देवाचें उतर घेवन ती वेताली आनी थंयसर झोपडपट्टीन ह्या कुटुंबाक भेट दिताली. तांकां देवाचें उतर परगट्टाली, तांकां ताची समजवणी दिताली आनी हे भाशेन ती तांची प्रश्न आयकताली आनी गरज पडल्यार वचोन ती सरकारी मनशां फुडें वचोन झुजताली. टायम्स मॅगझीन आमकां सिस्टर इमॅन्युएला विशीं अशें म्हणटा, शी इज a saint after Saint Teresa of Calcutta. जे भाशेन मदर तेरेसान आपल्या जिवितान केलें, झोपडपट्टीन रावतल्या मनशां सोबें असलोच वावर इश्टानो तिणें कायरो ह्या स्लामांत रावतल्या झोपडपट्ट्या सोबें केलो. हे भाशेन तिणें 20 वर्सां तिणें हो वावर केलो. जावं इस्कोला बांदूंक, जावं हेल्थ वाटेन क्लिनिक्स बांदूंक स्लम्सांनी तिणें आदार केलो. आनी अशें म्हणटात, शी डेडिकेटेड हर लायफ टू फायटींग पॉवर्टी इन पुअर कंट्रीज इन्क्लुडींग इजिप्ट, सुदान, फिलिपिन्स एंड इंडिया. हे भाशेन इश्टानो मोटवाशी भयणीन जावं संवसारांत रावन तिणें हो सोबीत जेजूचो वावर केलो. इश्टानो, आमच्या बावतिस्मा दिसा आमकां सगल्यांक हें आपोवणें आसा. जेजूचो वावर, जेजूचें मिसांव, जेजूची बरी खबर आमी दुसऱ्यांक परगटूंक. आनी जेजू आपल्या जिवितान जायतें बरें करीत गेलो. जावं ते दुबळ्या सोबें, जावं ते गरिबा सोबें, जावं ते अनाथा सोबें, एक सुऱ्या सोबें, पातक्या सोबें, वायटा सोबें, जेजू सगल्या सोबें बरें करीत गेलो. आयज ही जेजूची बरी देख बरें करूंक, गरजेवंतांक पावूंक आमकां सगल्यांक आपयता. देवाच्या मळ्यांत जाय तो वावर आसा करूंक. जावं ह्या समाजांत जेजूची खबर परगटूंक आमकां सगल्यांक आपयलेली आसा आनी जेजूची बरी खबर सगल्यांक पावूंक जाय. मदर तेरेसा अशें म्हणटाली, जें कितें म्हज्यान जाता तें तुज्यान जायना, जें कितें तुज्यान जाता तें घोडये म्हज्यान जायना, पूण आमच्यान दोगांयनी बरोबर समाजांत जाय तें बरें करूंक जाता. इश्टानो, याज्ञिकी आनी मोटवाशी आपोवणी आमच्या कुटुंबांनी उपजतात आनी हे पासत कुटुंबांत मागणें, बरी देख, बरी शिस्त, तत्वां आसूंक खूब गरजेचीं आनी म्हत्वाचीं. आमचें कुटुंब जावन आसा एक मायनर सेमिनरी और आमचो एक कॉन्वेंट, जे आमचे आवय बापूय हांव पेरंट्स आर फॉर्मेटर्स, आमचे माय पाय पयलीं फॉर्मेटर्स, आकारणी करपी भुरग्यांची.
आनी म्हणटकूच एके आवय वरवीं एका बापाय वरवीं ही असली आपोवणी उत्पन्न जातात. If the parents are missionaries, children too will become missionaries. आवय बापूय तर जेजूक परगडटात जाल्यार भुरगीं आवय बापायची देख घेतात आनी जेजूचो वावर ती करूंक पावतात. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां, Simeon exclaimed, Lord, now let your servant go in peace. सोम्याक आतां शांतीन वचूं दी. Your word has been fulfilled. हें उतर शार्ती पावलें. Have we also seen our Savior like Simeon? सिमेनान जेजूक पळयलो. आमी जेजूक पळयला काय? आमी जेजूक इश्टानो पळोवंक जाता जायत्या भासांनी आनी जायत्या तोरांनी. जेजू आमकां पळोवंक मेवता दुबळ्या सोवें, गोरिबा सोवें, अनाथा सोवें, जाणट्या सोवें, एकसुऱ्या सोवें, पिडेस्ता सोवें आमकां जेजू पळोवंक मेवता. जेन्ना असल्या मनशांचो आमी मोग करता आमी जेजूचो मोग करता. जेन्ना असल्या मनशांची आमी सेवा चाकरी करता आमी जेजूची सेवा करता. एका तान्नेल्या मनशाक आमी उदक दिता आमी जेजूची तान भागयता. एका हिवान कुडकुडटल्या मनशाक आमी पांगरूंक दिता आमी जेजूकूच ऊब दिता. एका भुकेल्ल्याक आमी जेवण दिता आमी जेजूचीच भूक भागयता. हे भाशेन इश्टानो आमी हे जेजूचे मिसांव फुडें व्हरूंक जाता. आमचे मदें कांय कारितास क्रिस्ती सेक्युलर इन्स्टिट्यूट हाची वांगडी आसात आनी ही वांगडी पवित्र सोबेंत आनी समाजांत जायतो बरो वावर करता. तांकां आमची शाबासकी आनी आमची पोरबी. आनी पाप साहेब फ्रांसीस सेक्युलर इन्स्टिट्यूट कारितास क्रिस्ती ह्या तांच्या आपोवण्या विशीं अशें म्हणटा, Your vocation and mission is to be attentive to the realities and needs that surround you. सर भोंवतणी जी तुमी जेतात तांच्यो गरजो तुमी ओळखून घेवपाची गरज आनी त्या गरजे प्रमाणे तुमी तांकां पावोवची गरज. हे भाशेन हें तुमचें एक आपोवणें तो तुमचे मुखार दवरता. इश्टानो, तुमी कारितास क्रिस्तियाची वांगडी कशी जावं आमचे पवित्र सभेंत जावं ह्या समाजांत जायतो बरो वावर करतात. जावं तो शाळांनी, जावं तो हेल्थ सेंटर्स, जावं तो ऑफिसान, जावं तरेतरेचे प्रोजेक्ट्स आपणावून तुमी गरजेवंतांक पावतात. तुमी दुबळ्यांची आनी गरिबांची सेवा चाकरी करतात. हे भाशेन तुमी जेजूचें शुभ वर्तमान आनी जेजूक तुमी गोवाय दितात. हे भाशेन हो बरो वावर तुमच्या आपोवण्यांतल्यान तुमी फुडें व्हरतात. Jesus is the fulfillment of all promises. जेजूच वरवीं सगल्यो भासावण्यो शार्ती पावतात. जोलीन आमची भयण आयज आपलो पयलो कमिटमेंट जेजूक दिता. ह्या वेळार आमी याज्ञीक आनी मोठवाशी भयणो आनी सगलीं हाजीर आसलीं तुजी घरचीं आमी आयज तुजे पासत मागता. जेजून तुका विचून काडला हो वावर फुडें व्हरूंक, जेजूनूच हो वावर तुजे वरवीं शार्ती पावूंक, तुका आपले कुरपेन भरूंक आनी सदांच तुका आपलो सांगात दिवं. आमेन.
सगळीं उबी रावया. मोगाळ इश्टानो, पास्कांच्या गुटा वरवीं बावतिजमाच्या साक्रामेंतान आमकां क्रिस्ता बरोबर निकिपिल्ल्यान अशें आमी ताच्या संगाता नव्या जिविताक उठूंक सैतानान आनी ताच्या वावराक फाट करूंक आनी देवाची आनी ताचे पवित्र सभेची विस्वासीपणी सेवा करूंक ह्यो बावतिजमान केल्ल्यो भासावण्यो आतां आमी नवसोरुया. म्हणटच सगळ्यांनी व्हडल्या तळ्यान जबाब दिवचो. सैतानान तुमी पाठ कोत्तात होय हांव पाठ कोत्ता. आनी सगळ्या ताच्या कामांक पाठ कोत्तात होय हांव पाठ कोत्ता. आनी सगळ्या ताच्या बुलोवण्यांक पाठ कोत्तात. होय हांव पाठ कोत्ता. सर पदवेदार देवा बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोशनाक तुमी सत मानतात. होय हांव सत मानता. जेजू क्रिस्त ताचो एकलो स्पूत आंकवार मारी तावन जल्मलो. ताणें कोश म्हणून सोंसलें आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्यांतलो नव्यान जिवन जालो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. ह्या आमच्या सोम्याक तुमी सत मानतात. होय हांव सत मानता. बापा आनी पुता तावन उपजल्ल्या आमच्या जीव दिणाऱ्या पवित्र आत्म्यान तुमी सत मानतात. होय हांव सत मानता. कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार, पातकांचें भोगसणी, कुडीचें पुनर्जीवनपण आनी सास्तांचें जिवीत तुमी सत मानतात. होय हांव सत मानता. तर आतां आमकां उदकान आनी पवित्र आत्म्यान नवो जल्म दिला आनी पातकांचें भोगसणी आमकां दिलां. तो सर पदवेदार देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप आमा समेस्तान सास्तांच्या जिविताक आपल्याक सांबाळून जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. Jolene Rosalind D'Souza, do you truly wish to give yourself to God in Caritas Christi and to live according to its law of life? Yes, I do wish it. Will you accept me for 1 year? Yes, in the joy of living the same vocation. May God bring to fulfillment what He has begun. Jolene, you may make your commitment. Through Jesus Christ our Lord, in the love poured into my heart by the Holy Spirit, and in union with the Blessed Virgin Mary, I, Jolene D'Souza, give myself to you, my God, to love and to make you loved in the midst of the world, according to the ideal of Caritas Christi, and I undertake to follow its law of life for 1 year. Jolene D'Souza will place on the altar the handwritten formula dated and signed by her. She will then sign the register. Ubi caritas et amor. Ubi caritas Deus vivies. Ubi caritas et amor. Ubi caritas Deus vivies. Where there is love and charity, there God abides. Where there is love and charity, there God abides. Ubi caritas et amor.
May the merciful Lord enliven and strengthen by His blessing the spirit of devotion and filial love in our hearts, so that we may walk blamelessly through His life and happily reach life everlasting. Amen. In this rite, the celebrant will hand over the candidate of the first commitment a cross and a candle after having blessed. A cross and a candle signifies a life totally given out of love in the service of others, which is the motto of Caritas Christi, which stands for Christ's love. The candle exhorts her to spread the light of Christ in the dark world. May God keep you from glorifying in anything except the cross of our Lord Jesus Christ. Through it, the world is crucified for you, and you for the world. ह्या वेळार आमी सगळीं उबी रावया आनी के भाशेन आमची थोडी मागणी के भाशेन बापाक आमी ह्या वेळार उबारया. For Pope Francis and the leaders of the Church, that they may actively use their leadership to bring peace and unity in the world and may be true witnesses of God's love through their life of faith. We pray to the Lord. O Lord, hear us, we pray. O Lord, give us your love. For the members of the secular institute Caritas Christi, that they may live up to the commitment of living according to the Constitution in and for the Church in loving fraternal communion and continue to radiate God's presence to all the people through their simple way of life. We pray to the Lord. O Lord, hear us, we pray. O Lord, give us your love. For Jolene D'Souza, who has made her commitment in the lay consecrated life, that she may have the necessary grace to live up to her commitment, trusting in the divine providence, thus bearing witness to God's life and love to all the people around. We pray to the Lord. O Lord, hear us, we pray. O Lord, give us your love. For Jolene's parents, who have been living examples of life of faith, that God may bless them with good health and peace of mind. For this we pray to the Lord. O Lord, hear us, we pray. O Lord, give us your love. For the general and national councils, that God may continue to guide them through the power of His Spirit, and may His grace help them to guide the members in the true spirit of Caritas Christi. We pray to the Lord. O Lord, hear us, we pray. O Lord, give us your love. O God, may Sato and Glency on this day of their 10th wedding anniversary be blessed to live their lives together with you and always to continue it with you. Help them never to hurt each other and help them to share in all their works, their hopes, their dreams, their successes, their failures, their joys, all their sorrows. Help them to have no secrets from each other, so that they may be truly one. Grant that they may never drift apart
as they live with each other. Help them to live with you so that their love may grow perfect in your love. For you are gods whose name is love. We pray to the Lord. O Lord, hear us we pray. O Lord, give us your love. Offertory. The constitution of Caritas Christi, life and spirit, and the gifts we bring today to the altar are the fruits of God's blessings and human labor. Together with the symbol of the constitution of Caritas Christi, we want to pledge our lives to follow Jesus Christ more radically in our lives. And together with the flowers of different colors and shape, we want to offer all our different qualities of mind and heart to the Lord for His service and glory. दाना तळेरे वेळार गीत घेवया, भेटयता ही आमची दाना. भेटयता ही आमची दाना, त्याच बरोबर आमची चिंतना. मानता तसली परबोदाना, बोधो सोम्या आमची मना. मानता तसली परबोदाना, बोधो सोम्या आमची मना. Without तुका full of love, बोधोरांची शेतां मोळा. उत्पन्न करच्या अदीक फळां, मागता आमी तुजी माळा. उत्पन्न करच्या अदीक फळां, मागता आमी तुजी माळा. म्हज्या भावनान भिनान म्हज्यान तुमचें बलिदान सुर्गींच्या देवा बापाक मानतात असलें जा म्हूण मागात. हे तुझ्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाने मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र शुभेच्छा दावाक सुरवेस्पोर मानून घेऊ. भोव मोगाळ बापा, आमच्या भयणीन आपल्या मोठवाशी जिविताची पयलीं फळां तुका भेटोवंक हाडल्यांत. ह्या ताच्या दिसा तांचे पासत आमी कोत्ता ती मागणी आनी बलिदान कोणवालायेन मानून घे. तांचें हें पयलें समर्पण आमकां समेस्तान एक व्हडलो उपकार म्हूण आमी अडकता. आनी तें तुजे मोहिमेक आनी आमच्या फायद्याक क्रिस्ती जिणेच्या शुभा फळांनी बरोवन तें कोर म्हूण आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमची सोबे आसूं. आमची खालसा उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वयवशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोड कार्यान सोडताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू वरवीं उगडापो जाल्लो मोग तुजो आज तूं तुज्या भुरग्यांक ओळखूंक दिताय आनी तांची काळजां संतोशान भोगताय. जो काळा आदितान तुजो पूत तोच आतां काळान जल्मला. देव सैमान तुजे सारको मोहिमेवंत कोणाकूच दिश्टी पडो नासलेलो आतां आमचे सारको जाल्लो. आमचे मदें तो दिश्टी पडलोली रचना आपणा सोबेन उबारून नव्यान तिका सपुनायेन एकठांवूंक सांडून गेल्ल्या पातकी मनशाकुळाक तुज्या सुखाच्या राज्यान पावूंक स्वर्गांत तावन जेजू आयला देवून. देखून सर्गींच्या देवदूतां संगातीन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता.
Sorbis portum, sorbanis samsar molia, tuja moi boa, usorditu kazoi soi, usorditu kazoi soi. Sorbes foragina vieta, sorbes foragina vieta, taka, soy, taka, soy. Usorgitu soy, usorgitu soy. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोस मरोन सोंसूंक वेळच्या आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका आदीं वाचून तो म्हणलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पडीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातूंतल्यान पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्यान सासणीक कॉलराचें रगत, पातकाचें बोक्षणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. पयलो जबाब दिवन बावाटाचो गूट सगळीं परगोटुया. सोम्या जेसू आमी हो मुंडो घाताव आनी एकादशींतले पियेता, इतले पवित्र आमी तुजे मरण परगोटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवटल्या मासेमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुढे जीवनपणाचो बळवासो धरून मेल्यांत ती आमच्या भावा भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या सेमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमा सेमेस्तांची खंय भाशेन जोलीन आनी तांच्या सगळ्या कुटुंबाची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माये संगाती तिचो पोती भाग्योन जुसे, भाग्योन दोमुता, भाग्योन आतोन, भाग्योन जुसेवाज, सांत तेरेजा आनी सोड काली तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाथा, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदोनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासनान. Amen. Amen.
आमच्या जिवितांत सोबार बऱ्यो वस्तू आमकां मेळटात आनी तातूंतली व्हडली वस्त म्हळ्यार देवाचें उतर. हेच देवाच्या उतराच्या पाडाक हे भाशेन पाळो दिवन जोलीन आनी आपल्या जिवितांत ताचें आमंत्रण ओळखून घेतलें. हीच बरी देख आमच्याय भुरग्यांक, आमच्याय तरणाट्यांक आनी आमच्याय क्रिस्ती मनशांक मेळूंक ताचे उद्देशी जेजून दिल्या मागण्यांतल्यान आमचे पासत आमी मागुया. आमच्या बापा सोडीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्या मोक्षितांव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां टाळणें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सहजकाय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बळवाशान अतरेकताव. तर आमकां तुज्या उदार काकलोतीन सर पातनांतली सुटोय आनी सर आकातांतली तूं वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्तांत येवन तुज्या दोन पुत्रांक म्हळी तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोने तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान बावटान कुरपेन शांती दिवया. देवाचे श्री संवसाराचे पाप काटले आमची काकृत कोर. देवाचे श्री संवसाराचे पाप काटले आमची काकृत कोर. देवाचे श्री संवसाराचे पाप काटिलेले आमकां शांती दी. पापल्या जेजू क्रिस्त आमचो मोगाल स्वामी दोनी देव ह्या संवसारांत सगळ्यांक आमकां आपोवणे फाव करता. ताचे उतर परगोडटा आनी ताकाच कुरपेन काळजान शेवता ते आमी सगळीं ह्या वेळार सुभागी. सासनाच्या जिविताक जेजूक आमच्या कलसान शिवूंक वेताना गीत घेवया आशेता काळीज म्हजें. आशेता काळीज आशेता काळीज आशेता काळीज मोचे स्वादी केड्या स्वादी केड्या स्वादी केड्या तुझ्या आशेता काळीज आशेता काळीज आशेता काळीज मोचे स्वादी केड्या स्वादी केड्या स्वादी केड्या तुझ्या राखूंक रावता दिसपटे
वेरूंक मोगाक म्हज्या आशेता काळीज आशेता काळीज म्हजें. सगळीं आमी आमचे दोळे धांपूया. जेजू आमच्या काळजांनी आयला, ताका आमी दिनवासुया, आर्गां दिवया. ताचे आस्मे आमच्या जिवितान भोगुया. आमच्या जिवितान जायतीं बरेपणां तो करीत आसा, जायतीं बेसांवां आमचेर घालता. आमकां सगल्यांक बरी भलायकी फावो केल्या. ह्या सगळ्या व्हडत्या देण्या पासत ओगेपणान जेजूक दिनवासुया. तशेंच सिस्टर जोलन हाच्या जिविताच्या देण्या पासत आमी देवाक आर्गां ओपुया. सगळीं उबी रावया. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, आमच्या भयणीच्या मोठवाशी जिविताच्या पयल्या समर्पणाच्या दिसा जेजूच्या कुडी रोगताचें जेवण कुशाल काळजान आमी घेतलां. ह्या दोनूय देण्या खातीर आमी तुका दिनवासता आनी आयचें आपलें समर्पण विस्वाशीपणी पाळून खुशीन आनी संतोशान तुजी चाकरी करूंक तांच्या काळजांनी तुजो मोग दिसान दीस वाडूय म्हूण आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. कारितास क्रिस्ती संस्थेंतल्यान आतांच आपणाकूच देवाक आनी ताचे पवित्र सोबेक भेटोवणी केल्ले जोलीन आमचे भयणीक हांव तुमचे आदीन कोत्ता. आपले आपोवणे जियोंक तुमी तिका तुमचो आदार दितली म्हूण पवित्र सभा तुमचेर पातयेता. सगळीं बसूया. मोगाच्या बाबांनो आनी भयणांनो, आज आमच्या तिराखोलच्या फिरगोसकारांक आनी फिरगोशीक एक व्हड कुशालकायेचो दीस. कित्याक जोलीन ह्या आमचे भयणीन आपली पयली आंगवण आपल्या मोठवाशी जिविताची केली आनी खऱ्यांनीच तिचे उदारपण हे पवित्र सभेक आमकां सगळ्यांक एक उत्तेजन, एक स्फूर्ती दिवपी. सादें आपलें जिवीत के भाशेन दुसऱ्याक उक्तें करून आनी ह्या सुपुल्या गांवांत आपलो प्रवेश करून आनी आपले जायते उदारपणान जिवीत सारूंक तिचें मोल. सदांच उक्त्या मनान आदार दिवपाक ती तयार. हे भाशेन तुमच्या देण्या पासत देवाक आमी दिनवासतना हांगा हाजीर आसले यादनिकाच्या आनी म्हज्या नांवान जोलीन हे भाशेन आमची पोलबी. तुका आनी तुमच्या कुटुंबाक हे भाशेन देवान हें व्हडतें काम तुज्या हातांत सोंपयलां तें तो शाक्ती पावूं. हे भाशेन तुमकां पोलबी नितां तुमच्या सोयऱ्या तुमच्या हे भाशेन संस्थेच्या वडिलाक हे भाशेन आमी काळजांत जावन दिनवासता. हो समोर हे फिरगोशीन करपाक आमकां एक सोंपेपण दिलें. जेन्ना ताणें मागलें तेन्ना हांवें व्हडे खोशेन वय म्हटलें, कित्याक एक समोरून
एक शिस्तरीचो आमच्या फिरगोशीन दुसऱ्यांक स्फूर्ती दिता, आमच्या भुरग्यांक आमच्या तरणाट्यांक हे आपोवणी फाव करता. देखूनच तुमकां हांव काल सांगता दिनवाशी. आमचे मदें आसात आमचे याज्ञीक ह्या मिसाचे भेटेक फादर पिटर, फादर एंटनी आनी फादर रोमियो. आनी कुशालकाय बरे भाशेन करपाक तांचे बरें जिवीत आमकां मेळ्ळें. फादर रोमियोन देवाचें तोरपोर घडलें, कांय बरे भाशेन सिस्टरीची देख आमकां दिली. आनी कशे भाशेन जी मनशां कोडेक आसात, कुशीन आसात, तांकां वयर काडपाचें मन आमच्या म्हत्वाच्या जिवितान जाता म्हणून ताणें दाखयलें. देखून फादर रोमियो तुमकां आनी कालजांत दिनवासता, तशेंच आमच्या याज्ञिकांक. आमचे दिनवास के भाशेन आमच्या वाजोवप्यांक बरे भाशेन आमकां हो कोयर केल्लो ब्रादर मॅथ्यू आनी आमचे मदें आसा जाणटे पिरायेक लागून तरी पूण डायगो आनी आमचीच भाव भयणां हो कोयर करून आनी जायतो वेळ सारून आमकां देवाच्या गितांतल्यान आमकां आदार केलो. देखून तांकांय आमी कालजांत दिनवासता. आमचे दिनवास आमचो फोटोग्राफर आसा, तांकां ते भाशेन आमकां याद उरपाक आमी कशे भाशेन हे आमचें मिस केल्लें तें आमकां समजोवपाक ताणें हें शुटींग काडलेलें आसा. ते भाशेन तांकांय आमी कालजांत दिनवासता. आनी जायती आमची बरी भाव भयणां आसात, जांकां सगळ्यांक आमी आपोवंक पावोंक ना, पूण जोलीन ही आमचे भयणीन आपल्या कुटुंबाक, लागशिल्ल्या इश्ट मित्रांक, सोयऱ्या गायराक आपयल्यान आनी देखूनच हो समारंभ वर्ताभरीत ताणें केलो. देखूनच तांकां सगळ्यांक आमी कालजांत दिनवासता. आमचे दिनवास आमच्या गांवच्या भाव भयणांक ताणें के भाशेन सहकार दिलो आनी जायत्यो वस्तू ही मिसाची भेटेक तांणी करून दाखयल्यो. आनी तांचे मदलीं आसात आमचे मदें एसामशन रॉड्रिगीज आनी फाबिया रॉड्रिगीज. ह्यो मिसाच्यो वस्तू तयार करपाक तांणी आमकां आदार केलो. देखून तांकांय हांव कालजांत दिनवासता. के भाशेन तुमकां दिनवासतना आमच्या तिराकोलच्या गांवांत पिरगोशीन जायत्यो बरी ओत्मीक आपोवणी उपजूंक आनी देवाचो तो सगळ्या संवसाराक पावयतली मनशां आमकां के भाशेन सिस्टरी आनी याज्ञीक फावो जावं हेंच आयच्या मिसांत आमी तुमचे पासत मागता. सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं. तशेंच आमची परबीं सार्तो आनी ग्लेन्सी हांकां आयज आपलो लग्नाचो दीस तीं पाळटात, तांचे पासत आमी मागलां. देवान के भाशेन ह्या 10 वर्सां भितर बरेपण तांकां दिल्लें आसा. के भाशेन उरलेल्या वर्सांनी तांकां सूख, तांकां बरेपण आनी देवाचो उपट आशिर्वाद तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर आमी मागता. सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं. उबी रावया. आमचो आशिर्वाद घेवच्या आदीं के भाशेन आमच्यो तकल्यो बागून थोडो वेळ ओगेपणान आमी रावया. देवाचो आत्मो आमचे थंय आसूं. देवाचें के भाशेन आजीरपण ह्या जाग्यार आसा तें आमच्या जिवितान येवंक थोडो वेळ ओगेपणान हो आशिर्वाद घेवच्या आदीं आमचे पासत आमी मागुया. आमच्या मनांत बरे निच्यो घाला तो सर्वेस्पर तुमकां तुमच्या निचेवांत थीर करून दवरूं आनी एक केल्ली बासावणी विस्वाशीपणान सांबाळूंक. आमेन. तुमी वेचून काडलेल्या त्या बागी आनी त्यागी जिविताच्या बेसाक संतोशान जिवंक आनी संतोषभरीत काळजान तुमच्या भाव भयणीची जबाबदारेन जतनाय घेवंक पावूंक. पवित्र आत्मो तुमच्या काळजांनी देवाचो मोग घालून तुमकां सुम्याच्या नांवान एकठांयलोले एक कुटुंब करून आनी हे कुटुंब मनशा मुखार क्रिस्ताचो मोगाचो रूपकार जावं. आनी सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी सगळ्यांचेर समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालून वचून यात. देवाच्या उतरांतल्यान बाबा सांबाळूंक तुमकां धाडटा.
देवाचे My soul proclaims the Lord, my God, my spirit sings His praise. He looks on me, He lifts me up, and gladness fills my days. Magnificat, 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 praise God, praise God, praise God, praise God, praise God, Magnificat.